हांवें एक कॉन्स्टिट्यूशन मांडणारो मनीस जावन आसा. दोन गोष्टी आसात की कॅबिनेटात कितें घडटा हे अत्यंत सिक्रेट गोष्टी आसपाक जाय आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान मुखार वता आसतना म्हाका कोणीन शिकोवपाची कांय गरज ना. पत्रकार माध्यमांतल्यान किंवा इलेक्ट्रॉनिक मिडियांच्यान ज्यो काही गोष्टी मुखार आयिल्ल्यो आसात तितून कांयच तथ्य ना. मोगो आणि काँग्रेसीन काल एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतिल्ली आसा. मोगोचो दांत पडिल्लो आनी आयाळ गळून पडिल्लो तो गुलाम सावंत, त्याच बरोबर बाकीचे दोनूय सायडी बशिल्ले ते कुत्रे म्हणटा लाचार कुत्रे, तांकां म्हजो एकूच प्रश्न आसा की ह्या कॅबिनेटाक कितें जालां कितें ना जालां तें पळोवपाक तुमी आशिल्ले. हो एक पयलो प्रश्न जावन आसा. काँग्रेसचो खवटणकरान जे उलयल्ले आसात, काँग्रेसीक 125 वर्सांचो ही पार्टी जावन आसात. पयलू पार्टीन ताका सबक घालचो की कॅबिनेटांतले गोश्टींचेर पत्रकार परिशद घेवप म्हणल्यारच हो पयलो एक चुकीचो पांय आसा, कारण थंय कोणूच नासना. दुसरी गोश्ट, जातीवाचक शब्द वापरल्यात अशें म्हणून तरुण भारत आणि गोवन वार्तान न्यूज हाडली. संपादक त्या तरुण भारताचो आणि गोवन वार्ताचो आशिल्लो होय म्हजो प्रश्न आसा. खंय तरी समाजा भितर दुफळी घालपाचें हें कटकारस्थान जावन आसा. सबंद गोंयचो लोक गोविंद गावडेक वळखतात. आज ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी म्हजेर आरोप जे चालू आसात ते म्हजे कामाची जी प्रसिद्धी म्हाका आज मेळिल्ली आसा. फाटले जे 20 वर्सां कोणी जे शक्य जालें ना ते गोविंद गावडेन करून दाखयिल्ले आसात म्हणून विरोधांच्या आज पोटाक दुखपाक लागिल्ले आसात म्हणून अशे तरेचे हे सगळे आरोप जावन आसात. म्हजें एकूच आव्हान आसा, हे खरोखरूच जर हो मोगो पक्ष म्हणून हो माधवराव गोठ्यांतलो पक्ष जावन आसा, जो भाऊसाहेब बांदोडकराच्या स्वप्नांतलो पक्षाचो हो हे न्ही, कार्यकर्ते न्ही. आणि भाऊसाहेब बांदोडकराच्या पक्षांतले पक्षाक तांकां स्वाभिमान आसा, तांकां अभिमान आसा, ते अशे काही गोश्टी केन्नाच उलोवपाना. आणि सपोज जर अशें जर कोणू जर आसले जाल्यार तांकां म्हजें उबें आव्हान आसा, कितले आसा तितले मैदानाचेर जमचे. म्हजी एक रिक्षा रेस जर केली जाल्यार तुमी पळोवन वतले. कारण वाघाच्या मुखार वाघ जर आयलो जाल्यार कुत्रे फक्त बॉब मारतात आणि फाटल्यान पळोवन पळ काडटात. तुमी म्हाका खंयच्या ग्राउंडाचेर येवपाक जाय, मैदानाचेर येवपाक जाय तें दाखय सांगचें. वेळ दिवचो गोविंद गावडे एकटो एकलो आनी थंय कितें आसा पळय न्ही चर्चा कोणाचो निशेध करपाक जाय ते कंडेम करपाक आसा पळय न्ही तो तुमकां कळून दिवचें. अशे तरेचें म्हजें आव्हान तांकां आसा. दुसरी गोश्ट, ज्यो काही गोष्टी ह्या प्रियो मतदारसंघान फाटले 1.5 वर्ष चालू आसात, खंय तरी कामां अडोवपाचें, खंय तरी आपुणूच सर्वश्रेष्ठ अशें म्हणपाचें जें काम जें चालू आसा तें मुखार बंद जावपाची गरज आसा. आनी म्हणूनच जे मूलभूत ज्यो सुविधा ज्यो आसात लोकांक आनी खास करून उदक जें आज थेंबा थेंबा खातीर लोक जे आत्कृश्ट जाल्ले आसात त्या थेंबाच्या उदका दिवपा खातीर प्रयत्न करचो. आनी कापासतात जर आसा जाल्यार फुडल्यान सुरी घालची, फाटल्यान सुरी घालपाक येवं नाका. कारण ज्या मनशान तुमकां 1999 निवडून हाडलो, रातीचे दीस केले, जे खाल्ल्या पानार अळशीक करूं नाका होय म्हजो एक निर्वाळीचो सल्लो जावन आसा. समस्त गोंयकारांक हांव उलो मारतां आनी खास करून बहुजन समाजाक हांव उलो मारतां. आपलो स्वताचो अस्तित्व, स्वताचो स्वाभिमान जर जगोवपाक जर जाय जाल्यार आज गुलामगिरीच्या नंदनवनांतून आमी भायर पडप हें खूब म्हत्वाचें आसा. मान न सकल घालता स्वाभिमानान अभिमानान जगप हो म्हजो तुमकां सगळ्यांक उलो जावन आसा. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान तुमी प्रयत्न करचो. गोविंद गावडेचो बुलंद आवाज हो कोणूच बंद करपाक शकपाना. आनी म्हाकाय ह्या कायद्याच्यो
चौकटीत बसणारे सगळे काही गोष्टी असतात, म्हाका कोणी सल्लो दिवपाची गरज ना. आणि ज्यो काही गोष्टी विविध बातम्यो ज्यो छापून जे आयिल्ल्यो आसात, आज थंय शपथूय घेता की आमी खंयच करप्शन करपाना. आज पर्सेंटेज आनी कमिशन कोण घेता हेजी चौकशी जावप, हेजेर तांणी बरोवन हाडप, हेवूय म्हाका ह्या सगळ्या पत्रकारांक आव्हान आसा. म्हाकाय खबर आसा की ज्या वेळाचेर हांव संघर्शाच्यान वयर आयलो त्या वेळाचेर खंयच्याच पत्रकारितेन म्हाका तेंको दिलो ना. आज गोविंद गावडे जे काम जे कितें करतात ते सगळ्याक एक अवघ्या 2-4 मुठभर पत्रकारांक दुखता आनी हांकां हातीपणां दवरून एक मालीम इमेज करपाचो हो प्रयत्न जो चालू आसा. जर कॅबिनेटात जर कितें जर घडलें जर आसत जाल्यार मुख्यमंत्री आमचो समर्थ आसा काही गोष्टी घेवपा खातीर, निर्णय घेवपा खातीर. म्हजो परत एकदां ह्या सगळ्याक सांगपाक सोदता की म्हज्या मतदारसंघान कोणी इंटरफियरन्स जावपाक ना. हेजी हांवें एक कंडिशनाचेर मुख्यमंत्र्याक हांवें तेंको दिल्लो आशिल्लो की म्हज्या मतदारसंघान खंयचोच मंत्री खंयच्याच आमदाराचो इंटरफियरन्स नाका, कारण हांव दुसऱ्याच्या मतदारसंघान केन्नाच इंटरफियरन्स करिना. आनी एका तेक्याचेर हांवें तेंको दिल्लो आशिल्लो. पूण ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी आज खुट्याक लागिल्ल्यो आसात. हांव म्हज्या वैयक्तीक फायद्या खातीर किंवा स्वार्था खातीर झगडना, तर सबंद म्हज्या प्रिय मतदारसंघातल्या लोकां खातीर आनी एकंदरीत गोंयच्या शेतकरी, कश्टकरी, ह्या अन्याय जाल्ल्या बायलां खातीर हांव लडटां. आनी म्हणूनच मुखार खुबश्यो काही गोष्टी जावपाच्यो आसात. पूण हांव लोकां बरोबर रावतलो आनी राजिनामा दिवपा खातीर किंवा मंत्रिमंडळान काडून उडोवपा खातीर जे कोण डिमांड करतात पयलीं, जे कंडेम करतात पयलीं, तांकां म्हज्या मतदारसंघान येवन दाखोवन दी म्हणून सांग आनी तोंडान म्हज्या घराचेर मोर्चे घेवन येयात म्हणून सांग, किंवा तुमी जाय खंय येता थंय येवन सांगात म्हाका राजिनामा दिवंक. हांव पळयला कितले हे लोक आसात ते. मगोक ह्या माधवराव गोट्यातल्या पक्षाक म्हजें आव्हान आसा, याक मुखार कितले आसात ते. एकटो गोविंद गावडे ह्या सगळ्या गोष्टी कशे फेस करपाक तयार आसतलो. आनी परत एकदा कॉन्स्टिट्युशनाची गोष्टी सांगपा खातीर हांव समर्थ आसा, समजून घेवपा खातीर. म्हाकाय काही गोष्टी कळटा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान मुखार पावल हांव मारतलो. आनी म्हज्या फाटल्यान प्रिय मतदारसंघातलो आनी आख्खे गोंयच्या बहुजन समाजाचो तेंको आसा. आनी ह्या सगळ्या लोकांक हांव सांगप सोदतां, म्हाका खूब जाण आयले आमी पत्रकार परिशद ह्या वेळार घेवपा नाका, कारण हांव एकटोच हे लोकां खातीर पुरो आसा. कारण काही गोष्टीचे नांव जे पिड्यार करपा खातीर हे आज मुखार आयिल्ले आसात, त्यांनी तोंड बंद करून वगीर रावचें. कितें मेळटा जाल्यार तें घेवचें आनी स्वताच्या भुरग्यांक सुद्दां त्याच गुलामगिरींच्यान त्यांनी व्हरचें. इतलेंच ह्या वेळाचेर हांव ह्या तुमच्या बातम्यांतल्यान हांव तांकां सांगपाक सोदतां.